नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार। हांव समिधा कुंकळकाराच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया त्याच्यो हेडलायन्स। विधानसभेच्या पहिल्याच दिसा सभाघरांत रंगले माफीनाम्याचे नाटक। विजयाच्या शिक्षणीक धोरणाच्या प्रस्नाचेर दिली ना जाप। माफीच्या कोफुसावाक लागून 2 फावट कामकाज वडयले बंद। सिवरेजीचो प्रश्न घालतात जाग्यार नोडल अधिकारी नेमता। एसटीपी प्रकल्पाच्या विशयाचेर वेगळी बसका घेवन विशय करता सुटावो। मुख्यमंत्र्याचे विधानसभेत आश्वासन। सरकारी खात्यांनी दिव्यांगांक निर्माण जावपी प्रश्न करतले सुटावे। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे आश्वासन। विजय आणि कार्लोस फेरेराचे लक्षवेधी सुचोवणे उपरांत सगळ्याच आमदारांनी उखलून धरिल्लो दिव्यांगाचो प्रश्न। गोंयभर जट्टा उटंगाराचो पावस। झाडापेडा पडपाच्यो घडणुको चालूच। नागरिकांनी रावचे सादूर। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे आवाहन। मंत्रिमंडळातले मंत्री कलाकार असून लेगीत कला अकादमीची स्थिती बाबत आमदार मायकल लोबोची सरकाराचेर टिका। मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालून प्रश्न करचो सुटावो। आपल्याच सरकाराक काडलो चिमटो। कोकण रेल्वे मार्गावेलो चिखल आणि माती काढली कुशीक। 24 वरां उपरांत रेल्वे वाहतूक परतून सुरू। आता पळयात खबरो विस्तारांत। विधानसभेच्या पहिल्याच दिसा सभाघरांत माफीनाम्याचे राजकीय नाटक रंगले। विरोधी आमदार विजयान शिक्षणीक धोरणाचो प्रश्न मांडिल्लो। मुख्यमंत्र्यान हाचेर जाप दिवचे पयलींच सत्ताधारी आमदार दाजी साळकारान एल्टनाच्या माफीनाम्याचो विशय काढलो। एल्टनान माफी मागचीच पडटली म्हणून मुख्यमंत्री उलयलो। दुसरे वटेन माफी मागचे ना म्हणून युरी ठाम रावलो। याच विशयावयल्यान विधानसभेचे कामकाज अर्ध्या वरा खातीर स्थगीत केले। काल एक इंटरव्यू आयला एक सीनियर गवर्नमेंट ऑफिसर सेक्रेटरी एज्युकेशन एक्सप्लेनिंग NEP Rule 62 clearly म्हणटा स्पीकर सर, questions of which notice has been given by members and answers to questions which minister proposes to give in the house shall not be released for publication until the questions are taken up and answers are given on the floor of the house. स्पीकर सर, ना जाल्यार प्रथा जातली की प्रश्न आमचो येवचे पयलीं मिनिस्टर ना जाल्यार तांचे सेक्रेटरी प्रेस कॉन्फरन्साक घेतले, मागीर उत्तर कसलें? वेर इज द सॅंक्टिटी ऑफ द हाऊस? स्पीकर सर, आय विल बी फोर्स टू मूव अ ब्रीच ऑफ प्रिविलेज। ना जाल्यार तुमी गव्हर्मेंटाक पयलींच सांगात अँड वॉर्न देम की अशें जावंक जायना म्हणून। स्पीकर सर, इट इज रिलेटेड टू द NEP as पण क्वेश्चन आहा रूल 62 इज वायलेशन। हांव दाखयता तें कितें? स्पीकर सर, ही चीफ मिनिस्टर नीड्स टू गिव एन एक्सप्लेनेशन ऑन दिस। There has been recent occurrences wherein Shri Elton DeCosta has made serious allegations and objectionable references against our Honorable Speaker Shri Ramesh Tavadkarji. Shri Elton has tried to move a resolution regarding political resolution for scheduled tribes in Goa, which has been already discussed and adopted. Speaker sir, nothing stops us from moving a resolution. Speaker sir, nothing stops us from moving a resolution. Speaker sir, आम्ही ऐकता, but nothing stops us from moving a resolution. सभापतीचा अपमान झालो। अरे सभापतीचा अपमान केला झालो। स्पीकर सर, how is this a breach of privilege? How is this a breach of privilege? Speaker sir, how is this a breach of privilege? Speaker sir, how is this a breach of privilege? ना आमका तेणी माफी मागपाक जाय। अरे स्पीकर सर, ना कित्याक माफी मागतले? एसटी प्रश्न गेल मग माफी मागपाचे? स्पीकर सर, तो काय उलयला? हांव स्पीकराचे उलयला, काढून पळय। Because we have raised the ST issue. सभागृहाचे कामकाज अर्धवरान स्थगित करता। सिवरेजीचो प्रश्न जाग्यार घालता। नोडल अधिकारी नेमता। गोय प्रदूषण नियंत्रण मंडळान काडिल्ल्या नोटिसींची चौकशी करपाक लायता। STP प्रकल्पाच्या विशयाचेर वेगळी बसका घेवन विशय सुटावो करता अशें आश्वासन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान विधानसभेत दिले। मडगावचो आमदार दिगंबर कामतीन सिवरेजीच्या विशयाचेर लक्षवेधी सुचोवणी मांडिल्ली। ह्याच विशयाचेर उपरांत विरेश बोरकार, निलेश काब्राल, आलेक्स रेजिनाल्ड, वेंझी वियेगॉश, युरी आलेमाव आणि विजय सरदेसायान आपापल्या मतदारसंघातल्या सिवरेजीच्या प्रश्नाचेर सरकाराचे लक्ष ओडले। सिवरेज प्लांट पळय आसा, शिरवड्यार जो प्लांट आहा तो ऑगमेंट करपाची गरज आसा, हो एक डिमांड ते इंजिनियरच सांगतात। सेकंड, ज्या जाग्यार हाऊस कनेक्शनां आसात खुबश्या एरियांनी
हे चेंबर सामकें ओवरफ्लो जावन अक्षरशः लोकांच्या खंय शेतांनी वतात, लोकांच्या पोरसांनी वतात आनी तांकां घाण मारतात. म्हज्या कोतान चीफ मिनिस्टरान डायरेक्शन दिवचें की हे हाजे ह्या लायनीची ज्या भागांत हे चड जाता त्या भागांत त्या लायनीचें ऑडिट जावचें. ते लायन सारकी चॅक करची, गरज पडली जाल्यार लायन रिप्लेस करची आनी ट्रिटमेंट प्लांट ऑगमेंट करप हें अत्यंत गरजेचें. तें जाता तितले बेगीन ट्रिटमेंट प्लांट तो ऑगमेंट करचो. सिवरेज तुवें सांगला ते भशेन उदक भितर वता, चड पावस पडला आनी चेंबरांतल्यान भायर येता, तो लो लायिंग एरियन प्रॉब्लेम जातलोच. पूण पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान एक ओवर झिलसनेस दाखयला आनी सगळे जे चिकन मटन सगळे SPDAची सगळीं शॉपां आहा तांकां नोटिसी धाडल्या दॅट तुमी सिवरेजीक कनेक्ट करा नाजाल्यार तुमची बंद उडयता म्हणून. आमी आतां हें जालां कशें की थंय सिवरेज लायनूच ना. तर सामकें बुरशेपण जाल्लें आसा, सामको वास मारता. आनी प्रायम लोकेशन सगळे गव्हर्मेंट इन्स्टिट्यूट आसा, प्रायव्हेट इन्स्टिट्यूट आसा, सगळे आसा ते. से एलेक्स लॉरेन्स दोनीच पॉयंट एक रेज करता. एक म्हणल्यार द होल सीवेज फ्रॉम मारगांव फातोर्डा गेट्स रिलीज्ड इन आल्लें आनी आमकां त्रास जाता. थिंग कितें जालें कनेक्शन ना कितें तरी तें कितें जालें तें सोल्युशन आहा तें करपा जाय. आनी सेकेंड लो लायिंग एरियाज आहाय पळय तेका पड पंप घालून जो तरी यू कॅन कितें म्हणटा कनेक्टेड टू सम अदर प्लेस वेर वेर द लो लायिंग इश्यू गेट सॉल्व जाल्यार तो एक इश्यू जाता. कित्याक दोज आर टू मेजर इश्यूज वी हॅव एज फार एज फूल मारगांव फातोर्डा हावसिंग बोर्ड आख्खी लायन इन्क्लुडींग आल्लें आनी ते जंक्शनाचे सगळे थिंग रिलीज जाता. आमी बॉब मारलें सकयल रिलीज करता हुंय आरेबांदर ते सायडीन, तेणी बॉब मारली ए सायडीन करतात. Due to flooding, the rain water is entering the manholes. We are admitting that sewage is going and it is going into river Sal. Finally, all this what is happening here, सगळे बुरा हेच river Sala येता. Already WRDन एक फायल करून सबमिट केल्ली आणि ऑनरेबल मिनिस्टरूय आयल्लो. प्लगिंग इज रिक्वायर्ड टील द टायम ऑल दीस कित्याक आनी 3 वर्स गरे वयतली सक्सेस जावपाक आनी आमगे हो टर्म 5 वर्सांचो आहा तो काबार जातलो. बट हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर कंटिन्यूअस डिस्चार्ज ऑफ दीस सिवेज इंटू द रिवर साल आनी प्लगिंग करपा म्हणून आमी जिओ बॅग्स हाडलेले वीच वॉज व्हेरी सक्सेसफूल. बट ते जिओ बॅग्स कित्याक हाडलेले सो दॅट हें जेन्ना फुडें तयार जाता ही सिवेज जी आहा ती रिवर साला वचपा नाका म्हूण. There are several water tankers taking storage. This is a very serious issue. Last time आमचे PWD मिनिस्टरान सांगलेलें and he had set up some mechanism. हे तेज नंतर बंद पडला आनी पोत्ते उदका जे टँकर आहाय तितून सुरेज घेवन वयताय. आमचे काँग्रेसाचे डेलिगेशन गेले 2-3 पुसा बंद केले. आतां वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटांत few days back there was a issue. तो येता आपणागे सुरेज टँकरा पायप घेता आनी थिंग सोटा. जी बाब पयलीं दिगंबर कामत तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केला त्या प्रमाणे प्लांट आर्ग्युमेंटेशन करपाक जाय, चेंज CO लायन करपाक जाय आनी नोडल ऑफिसर घालपाक जाय. ते आमी नोडल ऑफिसर जे आसा तो घालता. तो पार्सेकर सद्या MD आसा, ही इज डुईंग अ गुड वर्क आनी तोय नोडल ऑफिसर घालता. दुसरें विजयान रिक्वेस्ट केला त्या प्रमाणे गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान तांकां ज्यो नोटिसी काडल्या पळय न्ही हांव तेजेर इन्क्वायरी करता. सद्या तरी त्यो नोटिसी स्टॉप करूंक लायता. तूं म्हणटा जर एक्चुली इट इज नॉट फिजिबल कारण मार्केटांतले STP घालप कारण STP प्लांट परत वर्किंग जावचो ना ताच्या खातीर वेगळो ETP घालचो पडटलो म्हणून ताजेरूय हांव मेकॅनिझम डिसायड करपाक लायता. तिसरो विशय निलेशन म्हटला त्या प्रमाणे म्हणजे एक्चुली हांव ती इन्क्वायरी करूंक लायता. ताजें म्हणणें बरोबर आसा की हे वाडटा तेजें लेवल वाडटा ही बरोबर आसा कारण इट इज 41 हे जाता जावपाक जायना. इट इज ट्रू लिकेज खंय आसा ही सोदची पडटली आमकां. ओके. तिसरी गजाल साल रिवराचो विशय आयलो. STP म्हणजे एक्सेस उदक जें आसा पळय न्ही हें ट्रीट करून आतां नवीन मेकॅनिझम तेंच उदक परत फिल्टर करून आमी जाता ह्या पावसाच्या उपरांत सेम उदक हे प्लांटींग आपले वॉटरिंग टू द प्लांट हे करपाचें मेकॅनिझम हाडलां. एकदां रिगार्डींग दीस STP हांव केन्ना तरी एक 15-20 मिनटाची मिटींग लायता आनी कन्सर्न एका आपयता ड्युरींग द सेशन लायता स्पिकर सर आनी इश्यू रिजॉल्व करता. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. दिव्यांगा खातीर सरकारान कसली उपाय येवजण केल्या असो प्रश्न लक्षवेधी सुचोवणी वेळार आमदार विजय आनी कालूस हांणी केलो.
उपरांत दिव्यांगाचो प्रश्न हेर आमदारांनी लेगीत उखलून धरलो. सरकारी तशेंच खाजगी कार्यालयांनी दिव्यांगा खातीर कसलीच साधन सुविधा उपलब्ध ना असो आरोप विरोधकांनी केलो. उपरांत दिव्यांग संबंधीत जितले विशय आसा ते बेगोबेग सुटावे करपाचे यत्न करतले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिलां. एक्सेसिबिलिटी फॉर पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी म्हणल्यार फक्त रॅम्प एट एंट्रन्स न्ही. स्पीकर सर ताका रेट्रोफिटींग तो म्हणटा ते भशेन लिफ्ट्स, एक्सेसिबल टॉयलेट्स, ब्रेल सायनेज, टॅक्टायल सायनेज, रिजर्व पार्किंग हें सगळें आसपाक जाय स्पीकर सर. आनी चड करून नव्यो पब्लीक बिल्डींग ज्यो जाल्यात तातूंत. आनी ताजे खातीर ते अशें म्हणटात की खंयची गव्हर्मेंट बिल्डींग ओपन करचे पयलीं तांणी NOC हाडची स्टेट डिसेबिलिटी कमिशनरा कडच्यान. म्हळ्यार जे भशेन ऑक्युपन्सी घेवपाक तुमी टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटा कडेन वतात, कित्याक टावन प्लॅनिंग मंत्र्याक तुमी नंबर 2 पोझिशन दिल्लें आहा आनी तें सामकें इम्पॉर्टंट जाता की ताजे शिवाय तुजी ऑक्युपन्सी मेळना. तशी ऑक्युपन्सी घेवपा खातीर हांव आतां डिमांड करतां की स्टेट डिसेबिलिटी कमिशनरा कडेन धाडचें. कितली गव्हर्मेंट ऑफिसां आहा, कितली स्कुलां आहा, कितली गव्हर्मेंट एडेड स्कूल्स आहा आनी कितली गव्हर्मेंटाची स्कुलां आहा. ही म्हापसा कोर्टान स्पीकर सर म्हापसा कोर्टान एक दीस वचपाचें. तेदूस एकटो कोण व्हील चॅरार येयलो म्हापसा कोर्टान, हांवूय आसलो थिंगा. आतां तेका वयर कसो व्हरप? 4 जाणांनी उबारून तेका वयर व्हेलो. तेका 2nd फ्लोरार वचपाक जाय आसलो. 2nd फ्लोरार 4 जाण मनीस उबारून तेका 2nd फ्लोरार व्हरता. लिफ्ट ना, लिफ्ट ना थिंगा टॉयलेट ना. टॉयलेट आहा म्हणल्यार थिंगा पर्सन विथ डिसेबिलिटी तांकां कांयच ना, म्हणजे दवरपाक कांय ना थिंगा. सब रजिस्ट्राराची बिल्डींग म्हापसा जी आहा ती आतां लिफ्ट सारकी गेल्या. कित्याक? असेंब्ली सुरवात जाता म्हणून. एक नवीन पंचायत घर बांदलेलें आसा आनी ताका लिफ्ट फॅसिलिटी आसा. आनी हांवें जो रिक्वेस्ट आसा तो CMा कडेन केल्लो, पंचायत मिनिस्टरा कडेन केल्लो की हांगा ट्रान्सफॉर्मराची गरज आसा आनी बेगांच्या बेगान हांगा दिवचो. आयज आमच्या लोकांक त्रास जाता, सिनियर सिटीजन जावं पर्सन विथ डिसेबिलिटी हांकां लोकांक त्रास जाता, वयर चडपाक मेळना, ते बॉन उरता, तांकां कांयच काम करूंक मेळना. थोडे लोक बॉन स्पेशली आसता. आमचे मतदारसंघांनी CMन पयर येयला आनी पयला 3 स्कुलां आसा. त्यांची परिस्थिती कशी आसा तें आमकां खबर आहा. वी आर इन टू दॅट सिस्टम. पूण आज म्हाका दिसता होलिस्टिकली आज CMन बरें केलां की डिसेबिलिटी कमिशनर केला. पूण डिसेबिलिटी कमिशनर करतरी डिसेबिलिटी कमिशनराक ताका पावर दिवपाक जाय. PWD नोडल एजन्सी जालीच, पूण म्हाका दिसता डिसेबिलिटी कमिशनराक जेन्ना केला, आय थिंक ही इज एन्टायटल्ड फॉर द एन्टायर डिसेबिलिटी मुवमेंट ऑफ गोवा. आनी ज्यो गोश्टी करपाक जाय तेजे म्हाका दिसता वासपूस करून वेगळे वेगळे गव्हर्मेंट बिल्डिंगान जे डिसेबिलिटीचे वस्तू करूंक सोदता ऑनरेबल CM, ती मे बी थोडे कडेन पॉसिबिलिटी जावचे ना. कित्याक पयलीं बिल्डिंगां बांदलेलीं आहा ती सारकी स्टॅकेसी आसा, ताका एक्सेसिबिलिटी दुसरे सायडीन करपाक जायना. लिफ्ट घातली जाल्यार एक्सेस जाता, पूण थोडे पयलीं गव्हर्मेंट बिल्डिंगान एक्सेस जायना. सो अशें करून खुबश्यो गोश्टी आसतल्यो, बट वी हॅव टू फायंड अ सोल्युशन. जे फिजिकली डिसेबल्ड गोंयभर उटंगाराचो पावस झडटा. झाडापेडां पडपाच्यो घडणुको चालूच आसा. काल दिवचले झाड पडून एक बायल गाडयेंत आडकून पडिल्ली. तेन्ना नागरिकांनी सादूर रावचें अशें आवाहन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान केलां. पुराय गोंयच्या जनतेक आव्हान करपाक सोदता. सध्या व्हडा प्रमाणात पावस पडटा, झाडां पेडांची पडझड जायत आसा, नैसर्गिक आपत्ती आसा. ह्या पार्श्वभुमीचेर हांव जनतेक आव्हान करतां. गोंय सरकारचे आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणा पूर्णता कार्यरत आसा, तरी सगळ्यांनी जतनाय घेवप हें गरजेचें आसा. दुर्घटना घडली जाल्यार तेजो नियंत्रण कक्षाक कळोवची आनी आमी तात्काळ ताका मदतूय कार्य करता. काल बिचोलेंतूय ह्या पद्दतीची जाली. सगळे उदकाची तळी आनी धबधबे हांगासर कोणीच वयचे न्ही हें हांव स्पीकर सर मेन्शन करता. आमचे मंत्री हे खूब बरे कलाकार आसून लेगीत अजून मेरेन कला अकादमीची अवस्था सामकीच बाबत स्थितींत आशिल्ल्याचें दुर्दैवी चित्र आमकां दिसता, अशी खंत कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन उक्तायला. कला अकादमीत आयोजीत एका कार्यावळी खातीर म्हाका स्वता 80,000 खर्च करून भायल्यान सावंड सिस्टम मागोवचो पडलो. तेन्ना ह्या सगळ्या प्रकरणात मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालून प्रश्न सुटावो करचो, मायकलाचो सरकाराक चिमटो. मंत्री एकदम बरो ना तो हिंगा आतां. मंत्री एकदम बरो, पूण कला अकॅडमी आयज बसून स्टार्ट जायना. सगळे लोक गोंयचे म्हणटा मंत्री एकदम बरो उलयता, नाटकान एकदम बरो पाठ करता, म्हणजे कलाकार. इतलो बरो कलाकार, पूण कला अकॅडमीन तेदूच हांव गेल्लो सावंड सिस्टम भायलो हाडचो पडलो. हांव कला अकॅडमीन गेल्लो गेस्ट म्हणून. आमचे ऑल गोवा कसलें तें नाट्य संगीत कितें तें एक बरें हें आहलें भारतनाट्यम आनी हें तें इतली धाकटी भुरगीं चेडवां आमची गोंयची
बरी ट्रेन करून थिंगा येयल्ली. पयल्या दिसा इनॉग्रेशन केलें, साऊंड सिस्टम सारको ना. दुसऱ्या दिसा साऊंड सिस्टम आमी भायलो हाडलो. हांवें दिला 80,000, 80,000 हांवें दिल्या. चॅक दिला. हांव दितलो, मंत्र्याक दितलो. हांव म्हाका रिइम्बर्स करता जाल्यार म्हाका करूं न्ही, नाल्यार तेंकां तरी दिवं न्ही. म्हणजे इतले बरे टॅलंट स्पीकर सर आमच्या गोंयांत आहा. मंत्री टॅलंटीड, मंत्री बरे बरे नाटकांनी पाठ करता. मंत्री कितें तरी जाल्लो तो, कितें तें संभाजी शिवाजी जाल्लो. केन्ना केन्ना संभाजी जाता तो, केन्ना केन्ना शिवाजीचेय पाठ घेता तो. पूण तलवार काडटना ती सारकी तेणें काडपाची गरज आहा. म्हणजे थिंगा कोण रॉंग करता, म्हणजे कला अकादेमी पावता कित्याक, उदक इतलें कित्याक आहा. पब्लिकाचे पयशे हिंगा बजेटान भरपूर प्रोविजन दिला. तुमी पळया, उकडून पळया, एकदम बरी गजाली. चीफ मिनिस्टराचेर फायनली ही हॅज टू बेंड डावन. म्हणजे फायनली कितें जाता, मुख्यमंत्र्याचेर येवप हें सगळें. तेणें बरी कला अकादेमी जावची म्हणून सगळें बरें केलां. मंत्री म्हणटा बरें जावचें, पूण कोण तरी काम करिना. कोणाक समबडी हॅज टू बी फिक्स्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी. इतलें उदक जो तर भितर येयलें आनी बालद्यांनी तें काडचें पडलें, कोणें तरी रिस्पॉन्सिबल जावपाची गरज आहा ताका. आनी आमी खाली येवन उलयता आनी चल्ले. परतून आमी येतले तेच उलयतले, साऊंड सिस्टम सारको ना आनी उदक परतून फुडल्या पावसाक परत येयलें म्हणून. 24 वरां उपरांत कोंकण रेल्वे मार्ग येरादारी खातीर उक्तो केलो. रेल्वे मार्गाचेर कोसळिल्ली माती आनी चिखल कुशीक काडलो. रेल्वे मार्गाचेर कोसळिल्ली माती आनी चिखल काडपाचें काम राती सावन सुरू आशिल्लें. सोमारा सांजे हें काम पुराय जालें आनी रेल्वे मार्ग येरादारी खातीर परतून उक्तो केलो. रत्नागिरी लागसार दोंगराचे पालसण कोसळिल्लें. ताका लागून कोंकण रेल्वे मार्गावेल्यो 5 ट्रेनी रद्द केल्ल्यो, जाल्यार कांय ट्रेनी दुसऱ्या मार्गान वळयल्ल्यो. CSMT ते मडगांव मांडवी एक्सप्रेस, सावंतवाडी ते दादर दुतारी एक्सप्रेस, मेंगलोर जंक्शन CSMT, मडगांव दिवा पॅसेंजर ह्यो रेल्वे रद्द केल्ल्यो. शेनवारा सावन पडपी मुसळधार पावसाक लागून काल कोंकण रेल्वेचो दिवाणखाणी टू रत्नागिरी मार्गार चिखल साचलो. जी सायडीची जी माती आसा पावस पडिल्ल्यान ती सगळी माती ट्रॅकार देंवली आनी ट्रॅकार वाहतूक करपाक आडखळ येवपाक लागली आनी ताका लागून हो ट्रॅक जो आसा मार्ग आसा तो बंद आशिल्लो. ताका लागून खुबश्यो रेल्वे कॅन्सल करपाक पडल्यो. थोड्यो रेल्वे डायवर्ट केल्यो, ज्यो गोंयच्यानय थोड्यो डायवर्ट केल्यो, तश्योच रत्नागिरीच्यान चिपळूणच्यान परत्यो डायवर्ट केल्यो. आनीक आतां मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे हो मार्ग तांकां अथक परिश्रमा नंतर 4:30 सुमार पुर्ववत वाहतुकी खातीर तयार जाल्लो आसा. आनी तरीकय सद्याक तांचें जें टायम टेबल वेळापत्रक आसा तें फिक्स जाल्लें ना. हें काही तासां भितर फिक्स जातलें आनी ताजे नंतर हांगच्यान रेल्वे परती सुरू जातल्यो. कोंकण रेल्वेन इतले मजगतीक जे ट्रेनी आशिल्ल्यो हॉल्ट जावन तांकां जे प्रवासी आशिल्ले, समज रत्नागिरीच्यान गोंयांत येवपाक आशिल्ले, तांकां तांचे खातीर बसी उपलब्ध केल्ल्यो. तश्योच हांगच्यानय वचपाक तांणी बसी उपलब्ध केल्ल्यो आनी मुंबय पर्यंत सुद्दां वचपाक बसी उपलब्ध केल्ल्यो. बाकीच्यो ट्रेनी तांणी डायवर्ट केल्ल्यो. आतांच आमकां दिल्ल्या म्हायती प्रमाणे की कोंकण रेल्वेचे मार्गाचेर जे काम आशिल्ले, अडथळे जे निर्माण जाल्ले, ते सगळो क्लियर जाल्लो आसा. गोमंतक TV खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू मलकाणेकर. आलोक कुमार हांणी सोमारा पुलीस महासंचालक पदाचो ताबो घेतलो. आसगांव घर मोडतोड प्रकरणात नांव आयल्या उपरांत DGP जसपाल सिंग हांची गोंयच्यान दिल्ली बदली केल्ली. तांच्या जाग्यार आलोक कुमार हांची गोंयचे नवे DGP म्हणून नेमणूक जाली. आलोक कुमार हांणी सोमारा पुलीस महासंचालक पदाचो ताबो घेतलो. गोंयांत कायदो आनी वेवस्था राखप हेच आपले प्राधान्य आसतलें अशें DGPन पदभार स्विकारल्या उपरांत सांगलें. आसगांव घर मोडपाच्या प्रकरणात पुलीस महासंचालक जसपाल सिंग हांचें नांव आयिल्लें. उपरांत तांचेर बरीच टिका जाल्ली. ह्या बोवाळानूच तांची दिल्ली बदली जाल्या. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. विरोधकांच्या प्रस्नांच्यो जापो दिवच्यो पडटात म्हणून अधिवेशनाच्या पयल्याच दिसाक मोठे हुशारकायेन शुन्य काळ रद्द केलो असो आरोप करीत विजय सरदेसायान सरकाराचेर उतरांचे फार पेटयले. नव्या शिक्षणीक धोरणाक लोकांचो विरोध ना, मात ज्या वेगान हो सरकार नवे शिक्षण धोरण लागू करपाक सोदता ते सापच चुकीचें आसा असो आरोप हळदणचो आमदार कालूस फेरेरान केलो. तेन्ना NEPच्या विशयाचेर हांव चर्चा करपाक तयार आसा अशें म्हणीत शिक्षण खात्याचो सचिव प्रसाद लोलयेकाराक ह्या वेळार कालूसान आव्हान दिलां. गोंयकारांनी पळयलें तें एक क्लियर सरकाराचो एटेम्प्ट उत्तरां ना दिवपाक. जे डिफिकल्ट प्रश्न जंय सरकार एक्सपोज जाता ती सरकाराक प्रश्न हो येवपाक नाकाच आशिल्लो पयलो.
काल बिहायंड द सीन खूब एक्टिविटी जाल्या की हो NEPचो प्रश्न एसेंब्लीन आज येवचो न्ही म्हणून आमी चिंतिल्लें की आनी कितें तरी करून ते ट्राय करतले. हें आमी चिंतूंक नाशिल्लें की एक ब्रीच ऑफ प्रिविलेज येवन ट्रेजरी बेंचीसूच हावस डिसरप्ट करतले. नॉर्मली हावस डिसरप्ट करतात ओपोजिशन, हे पयल्याचदा आमी अशें पळयतात की ट्रेजरी बेंच हावस डिसरप्ट करता आनी 0 आवराक स्टार्ट करता आनी जे मनशाचे अगेन्स्ट ब्रीच ऑफ प्रिविलेज घालता तो 0 आवर मूव करता आनी ताजें सगळें आयकून चालू आहा. सो ऑल इज वेल. फाल्यां परते सकाळीं परते जातलें. हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ इतलोच की हावजान आज आमी पळयल्या ती इमॅच्युरिटी. म्हाका शॉक कित्याक शॉक लागली की आमी इतली तयारी केली स्पेशली बिकॉज NEP इशू येता म्हणून. कितले आवय बापूय येयले आनी मेळ्ळे म्हाका, स्टुडंट्स मेळ्ळे, एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन हेड्स मेळ्ळे. हांवें भरपूर मिटींग पासून गेले टू अंडरस्टँड वॉट इज NEP. कित्याक NEP इतलें सोंपें न्ही. तूं पळोवन हांवें कितले रिसर्च करून सगळे बूक काडले म्हजे. सो टू कोट एवरी पॅराग्राफ टू शो हाव देर इज अ मिसडायरेक्शन and non-implementation in proper manner of NEP. People are not opposing NEP. This is one thing I want to make this clear. People are saying that your manner of rushed implementation of NEP without preparing the groundwork is completely flawed and incorrect. There were backroom maneuvers to stall this discussion, and even I know that certain officers were phoning people to ask what I will speak on NEP today. And this interview which is given by Prasad Lolekar, let me tell you, it exposes his ignorance. I am ready to come on the house, in the house, or even on a public platform. Let the entire department be on the other side. And I will challenge, I will stand alone. And I will expose them topic by topic how they are misdirecting themselves. This is the future of children. Please understand this. This is the future of the youth. Right from the beginning to every stage, you are going to go in a flawed manner. सोमारा माटोज वाठारांत उजो पालोवपी दळ गाडयेचो आनी टाटा सुमो कारीचो भिरांकूळ अपघात घडलो. ह्या अपघातांत 2 जाण गंभीर जखमी जाले. उटंगाराच्या पावसाक लागून शिगांवां एका घराचेर व्हडलें झाड कोसळून पडिल्लें. देखून उजो पालोवपी दळ ते झाड कातरपाक वतना अपघात घडणूक घडली. ह्या अपघातांत जखमी जाल्ल्या दोगांयचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. कॉल जाल्ले आनी आमकां रातभर न्हीद ना, रातभर कॉलां शिगांव कॉल जालें म्हणून येताले आमी. अकस्मात आमी फास्ट काय ना, अकस्मात टायर सुरू जालो तो खबर ना, टायर तरी पंचायत गेली तेजेर आंगार गेली. तुमची गाडी? हय हय. वलदार. ओके. कितल्यांक सुमार जाली हें सारकें? एक्झॅक्ट टायम खबर ना. तुमी शिगांव कार्यामळार झाडबड्डे काडपाक वयताले? हय, कोणा घरार पडलेलें झाड. गोवा मायल्साक विमानतळाचेर कावंटर दिवचो न्हय, तशेंच गोवा मायल्स आनी थळाव्या टॅक्सी चालकां खातीर टॅक्सी भाडें एक समान करचें अशें पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकरान गोंय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाक आयिल्ले कडेन सांगलें. जाल्यार गोवा मायल्स आनी थळाव्या टॅक्सी चालकांनी एकठांय येवन समजून घेवन हो वाद मिटोवचो अशें मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकार उलयलो. गोवा मायल्स येयल्ले ते स्वता तेच म्हणटात की हांगासर गाडी भरल्या. हांव म्हणना, स्वता तेच ड्रायव्हर म्हणटात ते सगळे गाडी भरल्या भायले हाडून आनी गाडयो चडश्यो भायर दिल्या म्हणून. आमच्या पेडण्यांक पळय जेन्ना हांवें चायो दिल्यो पळय तेन्ना हांवें तो विचार करूंक लागलो कितें हे हांवें भेटतले फुडें म्हणून इतले. आयज आमच्या गोंयकारांक खंय तरी फाटी दवरल्या आनी भायले हांगासर हाडून ते गाडयेचे ड्रायव्हर कर्नाटकाचे म्हणनाका महाराष्ट्राचे ड्रायव्हर खुबशे ते गाडयेचेर आहा. म्हणून म्हाजो एकूच ओपोज आसलो कितें जे पळय आयज गोवा मायल्स आहा पळय, गोवा मायल्स जो कावंटर आमच्या एअरपोर्टार आहा पळय, त्या एअरपोर्टार तांकां कावंटर दिवचो न्हू. कित्याक ते गोवा मायल्सचे एप आहा पळय ते ऑनलायन म्हणजे तुका ते ऑनलायन बुकींग आसता, बुकींग करून तेंच्यांनी ते येवचें. कित्याक थंयसर कावंटर आसूंक जायना. तो एक ओपोज आहा म्हाजो. आनी सेकेंड ओपोज म्हणटा तो जो गोवा मायल्स आहा पळय ती रेट आहा पळय ती रेट सगळ्यांत कमी रेट आहा.
ताका लागून सगळे जाण खंय वयतले, कमी रेट आहा थंयसरच वयतले न्हू. ताका लागून हें आमकां आमच्या गोंयकारांक हें खूब त्रास जाता. ताका लागून म्हाजें एकूच हें आहा की ते सगल्यांची इक्वल जावचें, इक्वल रेट आसची सगल्यांची. म्हाजो आनी व्हडलो कांय डिमांड ना. गोवा मायल्स आमकां जाय न्हू, हांव ना म्हणना, आमकां जाय गोवा मायल्स. दोन ग्रुपा मदीं फायट केलें जाल्यार पळय ती म्हाका दिसता खंय तरी तेंच्यांनी दोगांयनी बसून अंडरस्टँड करून घेवपाक जाय. इश्यूज वाडोवन क्रिएट करून फायदो ना. गोवा मायल्स आनी आमचे लोकल टॅक्सीकार भाव आहात त्यांच्या भितर जे इश्यूज आहात ते ऑलरेडी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान घेतला आनी बेगिनात बेगीन हेचेर सोल्युशनाक काडपाचो प्रयत्न करतले. सत्र न्यायालयाच्या निवाड्याक आव्हान दिवपी पूजा शर्माच्या फौजदारी रिव्हिजन अर्जावेली सुनावणी बिरेस्तार मेरेन तहकूब केल्या. दुसरे वटेन फौजदारी रिव्हिजन अर्जाचे अटकपूर्व जामिनात रुपांतर करपाची पूजान मागणी केल्या. आसगांव घर मोडपाच्या प्रकरणातली मुख्य सूत्रधार पूजा शर्माचो अटकपूर्व जामीन अर्ज सत्र न्यायालयान भायर मारिल्लो. ह्या निवाड्याक पूजान उच्च न्यायालयात आव्हान दिल्ले, ताचेर सोमारा सुनावणी जाली. मात कांय कारणांक लागून ही सुनावणी बिरेस्तार मेरेन तहकूब केल्या. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंय विधानसभा पावसाळी अधिवेशनाच्या पहिल्याच दिसा भाजप सरकारान पलटी मारली अशें बाणावलेचो आमदार वेन्झी वेगस सांगता. ह्या अधिवेशनात आमी लोकांचे प्रश्न मांडटले, तशेंच आमी 7 विरोधी आमदार मेळून ह्या सरकाराक म्हारग पडपाचे आसात. आमी ह्या सरकाराक एक्सपोज करतलेच अशी तिडकूय आमदार वेन्झीन उक्तायल्या. हे सरकाराक जो पलटी सरकार आहा, सगळे कामाक पलटी मारून मारून म्हाजे 2 वर्स जी हांवें हो सरकार तेमी चलयला पलटी मारून. तो सरकार आजूय तुमचो असेंब्ली सेशना फर्स्ट डेयाक पलटी मारीत आसले आनी तेमी जे NEPचे क्वेश्चन जे आज रेज जावपा आशिल्ले NEPचे आज आख्खे आमगे एड्युकेशनल सिस्टम मुखावयलो फ्युचर जो आहा तो सेट करपाक कितकोन सुदरगत करपाक जाय, वॉट आर द इश्यूज, लँग्वेजीस लागून इश्यूज आहा. सो हे सगळे टॉपिक्स जे NEPचे डिस्कस करपाक ते अवॉइड करपाक जाय म्हूण तेमी एक इश्यू घेयलो आनी इतली बोवाड केलो. अशें दिसतालें की ऑपोजिशन बोवाड मारता आनी रकलस करून आज तेमी ते 1 वर तेमी हें केलें पावर टॅरिफाचे हाडले. तुमी चोयला कितें जाता तें सिट्युएशन आज इतली पावस पडला आनी सगळे कडेन करंट्स ना. सो हे दोनी मेन क्वेश्चन जे डिस्कशनां येवपा आसली ती आज तेमी केशे भाशेन हें केलें. बट आमकां भरपूर टायम आहा, बजेटा आहा आनी NEP क्वेश्चन जाय, आमी क्वेश्चन्स काडटले. पूण हो सरकारा गेलो हिडन जो अजेंडा आहा NEP लागून थोडे इस्कलांक फेवरेटिझम करपाक आनी थोडे इस्कलांक मुखार काडपाक आनी नये इस्कलांक हाडपाक, इन्व्हेस्टरांक हाडपाक आनी पयशे करपाक हे हिडन अजेंडा एक्सपोज जातलो आनी ताका लागून आज NEP ते एश कोन करताय फॉलो करूनय. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.